हांगाच्यान मातशें होते मेरेन क्लीन केल्ले आणि आता न्हू हे सगळे क्लीन अप करता. एकटो भाई येयल्लो आहा आमचो झाडां मारपाक. सगळे माटोळेचे सामान हाडून दवरलेले आसा हांगासर. सो आता न्हू सांजचो टायम जाल्लो आसा 5:45 आणि आमी वयता गणपती हाडपाक 1, 2 आणि 3. So hey guys, welcome back to my YouTube channel and I hope you are doing fine. So guys, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की चवथ पावल्ली आसा खंय. फाल्यां चवथ 8 तारीख जावन आसा 6 आनी फाल्यां जावन आसा 7. सो सगळे एक्सायटेड आसतले चवथी खातीर आणि हांव बीन आसा. आनी मेन थिंग आतां न्हू खूब कामां उरल्या करपाची, ती करपाक जाय. आनी दाखयता तुमकां हे आमचे न्हू सगळे माटोळेचे सामान हाडून दवरलेले आसा हांगासर. सो हे आमी सांजचे लायतले आणि तेज्या पयलीं म्हाका आनीक खूब कामां आसा. मेन थिंग हो पड्डो बांदपाक जाय आसलो. आमी दिस टायम फोली लावना कळ्ळें. सो हो पड्डो सगळ्याक लायलो असो. आनीक मातशें थोड्या टायमान न्हू म्हाका वचोंक जाय गणपती हाडपाक. सो हांव मेळटा तुमकां तेन्ना आनी फुडलो अपडेट न्हू सांगता कशें कितें आसा. सो आतां न्हू म्हाजें कार वॉशिंग चालू आहा. बिकॉज आयज सांजचे वचोंक जाय गणपती हाडपाक आनी गाडी न्हू खूबच डर्टी जाल्ली. सो ही करता वॉश सद्या आणि आनीक खूब काम उरला करपाची. सो या ही वॉश करता आनी मागीर मेळटा. सो गायज मेन थिंग आता गाडी वॉश जाल्ली आहा. ती पळय गाडी हांवें थंयसर दवरला वॉश करून आनी टायम जाल्लो आसा 1. आणि आता न्हू हांगासर मातशी झाडां उडोवंक जाल्ली, सगळे बुरशे जाला. हे हांवें आतां इतले क्लीन केल्ले त्या दिसा. हांगाच्यान मातशें होते मेरेन क्लीन केल्ले आणि आता न्हू हे सगळे क्लीन अप करता. एकटो भाई येयल्लो आहा आमचो झाडां मारपाक. सो तो करून दितलो हे सगळे. आणि मागीर न्हू हांव वयतलो गणपती हाडपाक. कित्याक सांग म्हाका कामार बी वचोंक जाय. आय होप की म्हजो आवाज येता कित्याक फाटल्यान न्हू मशीन चालू आहा. सो गणपती हाडूंक वयता न्हू तेन्ना मेळटा तुमकां डायरेक्ट. सो आतां न्हू सांजचो टायम जाल्लो आसा 5:45 आणि आमी वयता गणपती हाडपाक 1, 2 आणि 3. सो बेगीन काडटा गाडी येता नाल्यार म्हाका पडटली तापोवणी. सो या लेट्स गो. सो फायनली आमी पावले गणपती हाडपाक. सो फायनली आमचो गणपती पावलो गाडयेन. आता न्हू वयता आमी. येवन म्हाका काय दाखोवंक मेळना तो गाडी पार्किंग करूं म्हणलो. आणि येताना आमी येयल्ले 3 जाण आणि बाबा येयल्लो आमच्या वांगडा. सो प्रतीक काय मरे या लेट्स गो. तर आमी न्हू फायनली पावल्ले आसा घरा गणपती बाप्पाक घेवन. आणि मेन थिंग थंयसर हांवें चड शूट करूंक ना बिकॉज म्हाका गाडी पार्किंग ड्रायव्हर खंय येयल्लो म्हाका गाडी पार्किंग आनी गाडी काडटालो. सो तशें जालें. एंड हियर इज वेद हेलो एंड हियर इज रोजी. सो आनीक बाकीची न्हू आनीक 2 जाणां येवपाचे उरला, श्रिया आनी प्राची. आणि कोण उरला रे? रिश्वा. ओके रिश्वा येवना रे. सो रिश्वा येवपाचें आहा. सो आतां न्हू कित्याक मेन एक जोक जालो कितें खबर आहा तें सांगता तुमकां. गणपती घेवन येयले आमी. वयताना हांवें तुमकां सांगलें आमी 3 जाण वयतले. आमी गेल्ले 4 जाण टोटल. बाबा येयल्लो आनी म्हाजो पप्पान थंय चप्पल विसरून येयलो चप्पल त्या दिसांनी आनी येयला. सो आतां म्हाका परत वयचो पडटलो हाडपाक. आणि हय आयच्या ब्लॉगान न्हू फक्त सगळें कितें प्रिपेरेशन आहा न्हू तेंच दाखयतलो. आतां माटोळी बांदतले मातशे शकता ते बी दाखयता. सो टील देन मेळटा च्या पिया. तर आतां न्हू हांगासर आमची माटोळी बांदप चालू आसा. सगळे जाण आपल्या आपल्या कामांनी बिजी आसा. आणि फायनली आमची माटोळी बी रेडी जाल्ली आसा. तुमी पळोवंक शकतात सगळी रेडी. आणि गणपती बाप्पाक बीन आमी वयर बसयल्लो आहा आतां. सो ऑल सेट फॉर टुमारो. तर गायज फायनली आमची सगळी तयारी जाल्ली आसा. आणि आतां न्हू टायम जालो 12:30.
सो म्हाका बी न्हिदपाक जाय. तुम्ही म्हणजे दोळे पळोवन तुमकां कळटले की म्हाका सद्या झेम जाय. बिकॉज हांव राती बीन लेट न्हिदला. आय थिंक 5:30 आनी 4-5 वरां न्हिदला. सो म्हाका झेम जाय. दोळे म्हणजे रेड जाल्या मातशे. ब्लॉग बी एडिट करपाक जाय. सो आतां हें हा की फाल्यां सकाळीं आमगे सकाळ फुडें भटजी येता. सो पुजा जातली. सो तो तुमकां न्हू डे 1चो व्लॉग मागीर पळोवपाक मेळटलो म्हणजे नेक्स्ट व्लॉगान. सो या गायज कमेंट करून सांगात म्हाका की व्हिडिओ कशें जाता म्हणजे कोंकणीन. स्पेशली हांव कोंकणी करता. आय थिंक हो म्हजो 5th व्हिडिओ. सो कमेंट करून सांगचें म्हाका कोंकणीन करचें काय हिंदी करचें तें. सो या दॅट्स इट. आनी हो व्लॉग न्हू हांव करता हांगासर काबार. मेळया म्हज्या डे 1च्या व्लॉगान. सो बाय.